दिसता न्ही. आज हे आमी सगळे तुझ्या पांया कडेन येयल्यात. हो उत्सव आमी साजरो करतात. 10 रावणात 5 पंचवीस एकचीत एकमत करून, त्या साखळ्याचो शब्द घेवन, त्या आंबरेकाराचो शब्द घेवन, त्या गोळीकडच्याचो शब्द घेवन, त्या नेट्ट्या देवदाराचो शब्द घेवन, सावलीकडचो शब्द घेवन आज आमी तुजी सेवा करपाक सगळे हांगा आसात. हो 5 दिसाचो उत्सव संपन्न करून घे. सगळ्यांक ताकद दी, सगळ्यांक शक्ती दी, सगळ्यांक आरोग्य दी, सगळ्यांचे कल्याण कर. जे जे काम ना तांकां काम दिवन, जे जे धंदो चलता ताजो धंदो बरो चलूं दी, जे जे कितें प्रॉब्लेम्स आसा ताजे प्रॉब्लेम सॉल्व जावं दी. आज आमी तुजी सेवा जी करता पावन करून घे. माटवा वयलो देव माटवार येवनी, वाद्या वयलो देव वाद्यार येवनी, सत्रे वयलो देव सत्रेर येवनी, दिवले वयलो देव दिवलेर येवनी आणि सगळ्यांचे कल्याण कर गे माई.